देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक मेस्त्री प्रास शीस व्हरतनी आनी धनिया प्रास साकर व्हरतनी. पूण जेजू आमकां म्हणटा, शिसान मेस्त्री सारको आनी साकरान धनिया सारको जाल्यार पुरो. आज आमचो मेस्त्री कोण? आज आमचो धनी कोण? आज जेजू क्रिस्त आमचो मेस्त्री, आमचो धनी जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त आपयता ताचे बरी जावंक, ताचे सारको जावंक आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्त आपोवणें दिता. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत बापाक मानवता तसली जिणी जियेलो. ह्या संवसारांत मनीस जावन आमच्या बदलाक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो मात्र न्ही, ह्या संवसारांत ताणें अद्भुतां केलीं, बरीं कामां केलीं, जाल्यार हर एकल्यानी ताका नाकारलो. हर एकल्यानी थंयसर ताका इन्कार केलो. ताका थंयसर सक्कळ सोसूंक मेळ्ळें पूण जाल्यार बापाचें नांव ताणें मैमे भरीत केलें. आम्हा सर्वांकी सोडवण दिवच्या खातीर बापाची कुशी ताणें जारी केली आनी तो खालतो जालो. तो इतलो खालतो जालो की ताणें ताच्या शिसांचे पांय धुले आनी त्या क्रुसाच्या मरणा पर्यंत थंयसर बापाक तो खालतो जालो. देव जावन आसल्यार मनीस जावन येवन बापाक तो खालतो जावन तें सगळें ताणें केलें आनी आज आमकां तो उलो दिता, तुमी म्हजे सारके जाया म्हणून तो सांगता. मेस्त्री बरी जाया, धन्या बरी जाया, जेजू बरी जाया. मेस्त्री आनी धनी ह्या संवसाराचे कशे आसतात, राजवटकी चलयतात. थंयसर ह्या संवसारांत आमी पळयलां जायते थंयसर राजवटकी चलोवन तांचे थंयसर त्या राजवटकेक जायत्या जाणांक जुलूम करतात. पूण हांगासर आमचो मेस्त्री, आमचो धनी थंयसर जुलूम चलोवन जो धनी न्ही, बगर आमचो मोग केल्लो जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी तो म्हणटा, हांवें कितें सकट काळोखान तुमकां सांगलां तें उजवाडांत वचून गाजया म्हणटा. वय जें कितें थंयसर लिपोवन आसा तें सगळें उक्तें करा म्हण सांगता. लिपोवन आसलें सगळें उक्ताडाक येतलें म्हणटा. आनी तुमी थंयसर त्या कुडांत भितरल्या कुडांत कितें तुमकां सांगलां तें पाक्यार वचून गाजया म्हणटा. वय आज आमी कितें गाजयचें? कितें थंयसर उजवाडाक सांगिचें? कितें म्हळ्यार ही शुभ वार्ता सांगिचें. जेजू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर हर एकल्यांकी गरज आसा. हर एकल्यांकी जेजू गरज आसा. जेजूचो मोग गरज आसा. सस्नीक जिवीत गरज आसा. आनी ही खबर बरी खबर हर एकल्यांकी तुमी गाजया म्हणटा. मात्र न्ही थंयसर तुमी जर तर हेर मनशां मुखार जर तर तुमी म्हजें नांव काडूंक इन्कार करशात जाल्यार खंडीत आमी थंयसर सर्गीच्या राजांत तें तुमचें नांव काडूंक आमी इन्कार करतलो म्हणटा. वय आज जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी उसारूंक म्हळ्यार ताचे नांवा खातीर जिवंक आमी अत्रे घेया. कित्याक जेजू क्रिस्ताचें नांव आमच्या मुखांत्र मैमे भरीत जायचें. ही जिणी जेजू क्रिस्ताचें दान जावन आसा. आनी देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमी तुमची कूड नास करतल्या पासत थंयसर भियेनाका. तांकां आत्म तुमचो खाण ओडूंक जायना. जेजू क्रिस्ताक ही मरण थंयसर मेळ्ळें पूण जेजू क्रिस्त